नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आमच्या रेज मगूस पंचायतीन एक वादग्रस्त सेक्रेटरी येयल्लो आसा जेचें नांव आसा पिटर मार्टीन. जो पिले नासलो ताका आतां रेज मगूस हाडून घातला. आनी घातला कोणी तो म्हाका खबर ना, माविनान घातला काय केदारान घातला काय आमचो एक लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा बंटी गोपाल पेडणेकर तिणें ताका हाडला जाल्यार सेटींग करपाक पंचायतीन. ताका लोकां कडेन कशें उलोवपाचें पळय ती मात्तूय रीत ना. एक लेबर कोआपता, एक एजंट येयना कोणी अपॉयंट करता, त्या एजंटा प्रमाणे तो काम थंय करता. आनी आतां खूब जाणां इन्फॉर्मेशन काडल्या उपरांत म्हाका कळलें तो खुबशे प्रकरणांत इनवॉल्व आसा म्हणून. म्हणजे इनलिगलिटीजां परमिशनां दिवप, कोमदाच्या स्कॅमान इनवॉल्व आसा म्हणून आतां सगळी चवकशी अंडर आरटीआय मागलेली आसा. आनी 2 म्हयन्यां पयलीं तेजे बंगल्याचें सुद्दां कोमदातीन इन्स्पेक्शन केल्लें आसा सुकुरान. तें इन्फॉर्मेशन मागलेलें आसा. अशा भ्रश्ट मनशा कडून माविनान आमचे पंचायत कित्याक लागून दवरला हें माविनान सांगचें. आनी ताका एक डायरेक्टर ऑफ पंचायत आहा पळय सिद्धी हळर्णकर मॅडमी, ताका रीत शिकोवची. जेन्ना तुका एका पंचायतीन अपॉयंट करता पळय तेन्ना सर्वसामान्य जनते वागता आसतना एक सॉफ्ट वाचचो म्हणून तूं आमकां पोसूंक येयना. तुका लोकांच्या कुस्तार तुजें घर चलता. तूं एक आमचो लेबर कसो म्हणजे नोकर को सरकारी त्या प्रमाणे वाग मरे. माविनान एक तर कांगडच्यान काडचो. हांव तेजेर विजिलन्सान कंप्लेंट फायल करपाचोच आसा कित्याक ताका पयल्या उपरांत तो सेक्रेटरीच्या लायकीचो ना. देव बरें करूं.